सगळ्यांक पयलीं फाल्यां जे आमचे इंडिपेंडन्स डे आसा तेजी सगळ्यांक शुभेच्छा. आमचे सगळे म्हापसांतले ग्रामस्थ तशेंच गोंयभर तशेंच देशभराचे सगळ्या लोकांक हांव पंचायतीच्या वतीन तिवऱ्या पंचायतीच्या वतीन सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आयज 15 ऑगस्टाच्या इंडिपेंडन्स दिनाच्या निमतान आमी आयज स्वच्छ भारत ह्या मिशनाच्या थ्रू आमी बारीकसो आयज क्लिननेस ड्रायव्ह दवरला. तितून आमकां पार्टिसिपेट आसा स्वच्छ भारत टीम तशेंच आमचे हायर सेकंड्रीचे मनोज सर तशेंच तेजे स्टुडंट्स तशेंच NCC म्हणजे आमचे गव्हर्मेंट कॉलेजीचे ती स्टुडंट्स आनी म्हाजी फूल पंचायत टीम म्हाजे सगळे पंच मेंबर डेप्युटी सरपंच आनी जे आयज ह्या क्लिननेस ड्रायव्हाक सगळे जाण सपोर्ट करतले ते म्हाजे सगळे ग्रामस्थ. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज इंडिपेंडन्स जावन म्हाका दिसता आयज आमच्या देशभरान कसलीच समस्या ना. कित्याक सगळे तरेन आमी आयज आमचो जी देश आसा तो फूल पावरफूल स्ट्रॉंग आसा. आयज फक्त मेन इशू जर जसो आमचो PM म्हणटा त्या प्रमाणे जो स्वच्छ क्लिननेस हो आयज आमचो मेन जो नॅशनल इशू म्हणटा तो आयज आसा. तितून आमी आमचे पंचायतीन फाटली 3 वर्सां जाली ह्या समस्याचेर जे गार्बेज आसा तेजेर आमी खूब काम करता. कित्याक आमचे कडेन डेवलपमेंट हे जायत आसा बरें फास्ट तरेन डेवलपमेंट जाता. जशें आयज तुमी पळयता आसतना मार्सल कितलें फास्ट ग्रोईंग जाता. तेज्या भायर आमची जी गार्बेज हें आसा ती फास्ट वाडत आसा आनी आमचे कडेन तेजो जो हें आसा म्हणजे गार्बेज क्लीन करपाचे खुबशे प्रॉब्लम येता आनी आयज ते आमी सॉल्व करपा खातीर आमी स्वच्छ भारता थ्रू आमकां गव्हर्मेंटान SBM थ्रू सगळ्यो मशिनरीज जश्यो आमी आज आमचे कडेन 2 शेडी आसा रेडी आसा सगळ्यो आमी डोर टू डोर कलेक्शन लोकांचें करता. प्लस आमी वेट ड्राय सगळो गार्बेज कलेक्शन करपाचो आमचो म्हाका दिसता येता ते 6 म्हयन्या भितर सगळे सुरळीत जातले. तो अवेरनेस जावचो म्हणून आयज आमी एक क्लिननेस ड्रायव्ह दवरला भुरग्यांक घेवन. तसोच फाल्यां आमचे वेगळे वेगळे प्रोग्राम आसा तितून आमचे गायडन्स आसतले लोकांक जे आमचे खास करून लेडीज महिला आसा तांकां. कित्याक तर सगळो कचरो घराचो जो कचरो आसा ती महिलाच चड मेंटेन करता आनी तेंच्यांनी तो बरे तरेन सेग्रिगेशन करून आमकां दिवचो. ताका लागून आमच्यो ज्यो शेडी आसा दोनी आमचे जे गार्बेज काम करता वर्कर्स आसा तांकां कसलो त्रास जावचो न्ही. मिक्स दिल्ल्या कारणान खुबशे आमकां इशू येता. कित्याक एक तर आमचे थंयसर मागीर ते घेना आनी हांगासर खूब प्रॉब्लम जाता. तो वास येता हे येता ते येता. सो लोकांक एक तरेचो जो गार्बेज आसा तो कसो मेंटेन करचो कशें सेग्रिगेशन करचें आनी तो वेवस्थीत तेजो तर आमी प्रॉपर चॅनलांतल्यान तो आमचे कडेन पावलो आनी आमी तर परत वयर सरकारा कडेन धाडलो आनी तेजो जर वेवस्थीत तर आमी सगळो डिस्पोज केलो जाल्यार म्हाका दिसता हो गार्बेजीचो जो मेन इशू आहा तो सॉल्व जातलो. आनी ताका लागून अवेरनेसा खातीर आयज 15 ऑगस्टाच्या निमतान आमी हो प्रोग्राम दवरलेलो आसा. आयज हांगासर जितले आमचे हायर सेकंड्रीचे भुरगे आसा जितले कॉलेजीचे भुरगे आसा तेंचे सर आसा जावं तेंच्यो टिचरीज आसा तशेंच आमचे SBM मॅडम जे आमकां कंटिन्युअस फॉलो करता तेंच्यांनी आमकां वेगळी वेगळी मशिनां दिल्ली आसा. आयज आमच्या पंचायतीक लागून जितले आमचे ग्रामस्थ जावं बरे लोक जे एज्युकेटेड लोक आसात जावं बरें काम करपी बारीक बारीक सुद्दां काम करपी लोक आयज सपोर्ट करता आमकां. खुबशे लोक आयज आमकां रस्त्यार सायडीक उडयतना खूब चिंतता आनी जे आमची गार्बेज टीम आसा जे आमचे 2 रिक्षा आसा त्यो भोंवतना आयज लोक आमकां खूब कॉपरेट करता. हांव उरलेल्या लोकां कडेन हेच्या निमतान तुमच्या थ्रू मागूंक सोदता की तुमी अशेंच सहकार्य करचें आनी निदान आमचो तरी जो हो मार्सल गांव आसा तिवऱ्या विलेज पंचायत आसा ती क्लीन दवरपा खातीर आमी खूब प्रयत्न करतात. सो लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी तितून आमचो गांव अवश्य क्लीन जातलो ही म्हाका आशा आसा. स्टुडंट्स येयल्ले आहा स्टुडंट्सांक कितें मेसेज आसतलो क्लिनिंगाचेर? पळय आयज स्टुडंट म्हटल्यार कशें आहा आयजचे स्टुडंट फाल्यांचो फ्युचर. आयज ही भुरगीं जी आयज आसा भुरग्यां कडसून घरान जी मेसेज वयतली पेरंट्सांक जावं आपल्या आयज भुरगे कॉलेजीक वयता तुमी पळयता आसतले कॉलेजीक वयता चिप्स घेता जावं शॉपा वयल्यान कितें घेवन येता. आयज पेरंट्स घरा कडेन शॉपिंग करून घेवन येता आतां चवथ लागीं येतली. सो भुरग्यांचो हितून मेन रोल आसा. कित्याक आयज जशें लायफ चेंजीस जाता जसो फास्ट चेंजीस जाता जो डेवलपमेंट जाता जो मोबायलायजेशन जाता जावं कितें जाता ते भुरगे फास्ट कॅप्चर करता. आनी आयज कशें आहा न्ही जे फाटल्यान जे आतां आमचे सिनियर सिटीजन आसा ते आनी फ्युचरा कडेन वचना. आयज हे भुरगे जे आसा जे आतां 20 वर्साचे ते 30 वर्साचे भुरगे जे आसा ते फ्युचरा कडेन वयता. आयज
हे ते आयज तांकां पयलीं कळपाक जाय. आयज ते तर एक्सप्लेन करीत, ते तर घरान तेच्या आवय बापायक पेरंट्सांक सांगीत जावं ते तेंच्या भितर ग्रुप्सान तर ते सांगीत ना कचऱ्याचें कितलें इम्पोर्टंस आसा आनी भुरगे थ्रू जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता आयचे भुरगे फाल्यांचे पेरंट्स जातले जावं एक वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी ते बरे डिपेंडेबल कितें ना कितें तरी काम करतले. सो तेन्ना भुरग्यांक अवेरनेस जावचो हो खूब इम्पोर्टंट आसा. त्या खातीर आमी चडशे भुरग्यांक हेजेर चड भार दिला. आमचे जे प्रायमरी स्कूल आसा जे आमचे कॉलेज आसा जावं प्रायमरी स्कूल आसा तितून आमी चड अवेरनेस केला. आमी तांकां गार्बेजीचेर एसे कंपिटिशन दवरलेले, मागीर आमी तांकां ड्रॉईंग कंपिटिशन दवरलेले. आमी एक गार्बेजीचे जे लोकांक दिसता गार्बेज म्हणल्यार हयशीक आयज तुमी पळयता आसतले गार्बेजी कडेन पळयतना लोक सामको दुसऱ्या एंगलान पळयता. ते वर्करां कडेन लोक येतना लागीं सुद्दां येवपाक प्रॉब्लम म्हणजे हे जाता फाटीं फुडें जाता. म्हणजे आयज गार्बेज म्हणल्यार एक व्हायरस कसो जाल्लो आसा. सो त्या व्हायरसा कडेन आमी तर बरे भशेन काम करीत, आमी तर बरे भशेन ट्रीट करीत न्ही जाल्यार तो व्हायरस असो उरपाना. सो ताका लागून म्हाका भुरग्यांचें खूब सहकार्य जाय आनी भुरग्यांनी ही नॉलेज आपल्या परत दवरची न्ही, तेंच्यांनी सगळ्यांक स्प्रेड करची. कित्याक आयज टॅक्नॉलॉजी जावं मोबायल सगळे जे फेसबूक म्हण हे म्हण तेजेर भुरगीं चड आसता आनी तेंच्या थ्रू जर समज अवेरनेस जायत न्ही जाल्यार तो चड बरो जातलो अशें म्हाजें एक्सपेक्टेशन आसा. सगळें म्हाज्या पंचांचें तशें एक्सपेक्टेशन आसा. त्या खातीर आमी भुरग्यांक घेवन हें बरें करता आनी भुरगीं तर हाका सपोर्ट करीत न्ही जाल्यार आयज कचरो खूब जावचो ना, तो कमी जातलो. About today's drive, what do you like to say? Okay, so my name is Sakshi. First of all, I would like to thank the Sarpanch of Chibram Panchayat, the Panch members, the Secretary of the Panchayat, and Samrut sir. He is present here as well. त्यांनी कोऑर्डिनेट खूब बरे भशेन केला म्हाज्या वांगडा. हांव स्वच्छ भारता अंडर आयसी एक्टिविटीज करपाक गेला हांगासर. वेरियस एक्टिविटीज जाल्यात, स्ट्रीट प्ले जाल्यात, रोड शो जाल्या, बॅक देन फोपोड. हालींच लास्ट विकान आमी ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन पासून घेतला भुरग्यांक अँड एसे कॉम्पिटिशन वेर द प्रायजीस विल बी डिस्ट्रिब्युटेड टुमोरो ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडन्स डे. आयज आमी क्लिनलीनेस ड्रायव्ह करपाचे आहात हांगासर. 2 स्पॉट आयडेंटिफाय केल्यात. So support Ila thanks to the College of Khandala College and the management and the students that they are present here today. Along with that, I would again like to thank the Sarpanch and the Panch members for their presence and the support. मॅम तुमकां इतकी वर्सां जाली तुमी अवेरनेस क्रिएट करीत आहात गार्बेजाचेर. तुमकां फीडबॅक कसो मेळटा आनी तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो? इनिशियली कितें जाता लोकांक जशें सरपंचान तुमकां सांगला कचरो म्हणटकूच लोक कितें करता आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू. कचरो आतां हांव सपोज कितें हाडटा घरा कडेन तो कचरो जालो काय आनी कोणी पळोवंक जाय, गव्हर्मेंटान पळोवंक जाय हे लोक म्हणटा. बट इन दी एंड इट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. दीस इज वॉट आय हॅव बीन ट्रायंग टू क्रिएट अवेरनेस अबाउट अँड आय एम मेकिंग शुअर जितलें जाता म्हाज्या कडल्यान तितलें हांव आय ट्राय माय लेवल बेस्ट. खंय ना खंय मातसो इफेक्ट जाता एंड दॅट इज अ गुड थिंग, अ पॉझिटिव्ह सायन फॉर मी. सर आयच्या दिसा तुमच्या कॉलेजीचे स्टुडंट पार्टिसिपेट केल्या क्लिनिंग ड्रायव्ह. कितें सांगता दिसता तुमकां? मेन म्हटल्यार हांव पयलीं धन्यवाद म्हणटा आमचे विलेज पंचायतीचे सरपंच श्री जयेश नायक. तांच्यांनी आमच्या स्कुलाक एक पुढाकार दिलो ह्या बऱ्या उपक्रमांक. आमी NSS येतात किंवा स्कुलाचे येतना आमी सगळे म्हणजे आमच्या कॉलेजींत आमी क्लिननेस करता. पण जेन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसता स्वच्छता अभियान आनी फाल्यां आमी 70 days आमी कंप्लीट करतले इंडिपेंडन्साक. त्या निमतान आमकां दिसता की आमच्या कॉलेजीच्या ह्या बऱ्या प्रोजेक्टाक हातभार लावपाचो आनी ही कार्यावळ जी आसा ही अशी सदांच जावपाक जाय जेणे करून प्रत्येक भुरग्याक कळपाक जाय की बाबा क्लिननेस हें कितें करपाक जाय. आमी क्लिननेस जेन्ना आमी आमच्या कॉलेजीन करता तेन्ना आमकां दिसतालें की आमी आमच्या तितक्या पुरीत मर्यादीत न रावता विलेज पंचायतीच्या एका सहकार्याक सुद्दां आमी हातभार लावपाक जाय. आनी त्या खातीर आमी आमचे गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कूल खांडोळा मार्सेल हांचे कमीत कमी 50 भुरगे ह्या प्रोजेक्टाक आमी हाडल्यात. कित्याक आमी आजकालचे भुरगे फुडले देशाचे सिटीजन्स तांकां जबाबदारी कळपाक जाय. हें कार्य एका हितून जायना. सगळ्यांनी समज ह्या कार्याक समज विलेज पंचायतीक समज हातभार जर लायलो तेन्ना तें कार्य बरें सिद्धीक वता आनी आमचें सुद्दां ह्या कार्याक एक योगदान मेळटा. त्या दृश्टीन आमी आयज सगळ्यांक आयिल्ले आसा. हांव सगळ्या भुरग्यां कडेन मागता आमच्या की जेन्ना जेन्ना विलेज पंचायत आमकां उलो मारतली तेन्ना आमचें हें अशें आसपाक जाय की त्या कार्याक आमी धांवून येवपाक जाय. कित्याक हो प्रोजेक्ट फक्त विलेज पंचायतीचोच न्ही, तो हो प्रत्येक सिटीजन प्रत्येक भुरग्यांचो प्रोजेक्ट आसा. कित्याक ह्या विलेज पंचायतीचे भुरगे खुबशे आमच्या कॉलेजीन येता तेन्ना आमी आमच्या कॉलेज जेन्ना नितळ दवरता तेन्ना काही प्रमाणान आमी गांवांनी येवन बस स्टँडार वचून कशेंच नितळ करपाक जाय. आनी जेन्ना आमी नितळ हें करता क्लिनलीनेस करता तेन्ना एकूच उद्देश आसा की हें आपलें काम न्ही तें आपलें काम न्ही. जेन्ना हें सगळ्यांचें काम तें जोरान नेटान आमच्या भुरग्यांनी करपाक जाय आनी आमच्या पंचायतीक ह्या कार्याक हातभार लावपाक जाय.